Welcome to CNC, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team pamper you from head to toe. कावेलोसी मोबोर वाठारांत भिरांकूळ अपघात जालो. दुचाकी चालकाक आत्ताक मरण आयले. ट्रॅक्टर घेवन येवपी एक ट्रक भायरच पार्क केल्ल्यान दुचाकी चालकाचो ट्रकाक धपको बसलो. ह्यो गाडयो रस्त्यार पार्क केल्ल्यान असल्या घडणुकांनी वाड जाता. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते मोबर आसात आनी कावेलोसी मोबर हांगा एक फॅटल एक्सिडेंट जाले कडेन आसा आनी हो खरेंच मॅन मेड म्हूण तसो जो फाटल्यान आमच्या फाटल्यान जो कंटेनर व्हडलो ट्रक दिश्टी पडटा तेजेर ट्रॅक्टर आसात. ही हांगा हॉटेलांक दिवपाक जाय त्या हॉटेलांक ऑर्डर आसली म्हूण तेणी बूक केल्ले आनी तो बूक करतर एक घेवन आयले आनी हो आज सकाळीं 5 सुमार एक्सिडेंट जालो. ह्या गाडयेक ह्या हॉटेलवाल्यान भितर घेतला म्हणटर एक ट्रक जो आसा हेणें भायर पार्क केलो आनी भायर पार्क करतर एक जेन्ना बायकवालो येतालो त्या बायकवाल्याक मात सुद्दां दिश्टी पडना आनी त्या बायकवाल्यान काडलो ते स्कूटरवालो तेणें फाटल्यान धपको दिलो आनी तो ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जालो. आतां हो मेल तोय खंयचो म्हूण तो भुरगो कळना कित्याक ही सकाळीं अर्ली इन द मॉर्निंग घडणूक घडले कारणान सद्याक तेका रोखडोच तो ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जालो. तेका रोखडोच मागीर ऑस्पिशियो हॉस्पिटलांत व्हेले कडेन आनी तेका डॅथ म्हूण डिक्लेअर केलो. दर दिसा गोंयांत अपघातांचो आंकडो वाडत चल्ला. कितलेशेच लोकांचे बळी गेल्यात. येरादारीचे नेम पाळनाशिल्ल्यान अपघात घडटात. ते भायर लोक कशा-कशोय गाडयो पार्क करतात. कावेलोसी अशाच तरेची घडणूक घडली. फांतोडेर 5 वरांच्या सुमाराक पार्क केल्ल्या ट्रकाचेर दुचाकीन धपको दिल्ल्यान दुचाकी चलोवप्याक जाग्यारच मरण आयले. रस्त्यार गाडयो पार्क करपाक हांकां कोणाची परवानगी मेळटा? हांचेर दखल घेवन खर कारवाय कित्याक जायना? लोकांक प्रश्न पडला. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.